आमी पयलेच खेप कुट्टाळ्यान पडटाले आमी संस्कृत कार्यावळ घडोवन हाडटा 3 दीस. हे 3 दिसांचे कार्यावळीन तुमी बरो आस्वाद घेवचो आनी तरेकवार आमचें दायज जे आमच्या दायजान कितें कितें आसा तें तुमी पळोवचें. ह्या तितून हे कार्यावळीन एक आसतलें खाशेली गजाल लोकप्रिय म्हणजे जागोर, फुगड्यो, धालो, लोकनाच तरेकवार कार्यावळी पळोवंक मेळटल्यो आनी तुमी सगळ्यांनी हाचो आस्वाद घेवचो आनी खोशी जावचें. आनीक ताचेर आमी तुमकां फुडली दुसरो उपाय आसा सांगतलो. पूण आमची ही कार्यावळ 3 तारखेर खाशेली कार्यावळ संस्कृत कार्यावळीन 3 दीस आसा पूण खाशेली 3 तारखेर लोकांनी आस्वाद घेवचो. हेचो गोंयची दायज ही आमचें दायज सांबाळून दवरपा खातीर आमचे गांवांतले लोक आमच्या गांवच्यो भाव भयणां ह्यो वांटेकार जातले आपल्या लोकांना सादर करतल्यो. आयज म्हाका चड खुशालपाय भोगता आमच्या प्रेजिडेंटान हें पावल मारलां म्हणून. आतां कितें गांवांत कितें आसता जायतो टॅलंट आसता तांकां प्लॅटफॉर्म आसना आपलो टॅलंट दाखोवपाक आनी हें जावन आसा गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी. हो आमी घडोवन हाडटलो तो प्रोग्राम प्रत्येकान आपल्या गांवच्या भायले पासून आपली कला दाखोवपाक. जशे भशेन आमच्या भावान म्हणलां सांस्कृतीक जाय ती हांव चड उलयलां फुटबॉलाचेर म्हणून हो चड सांस्कृतीक प्रोग्राम. सो हितून एक प्लॅटफॉर्म मेळटलें आमच्या सगळ्या गांवच्या प्लस गांवच्या भायल्या लोकांक आपली कला दाखोवपाक. सो आनीक एक फावट आमी आशेवन रावतात स्पेशली कुट्टाळे हजारांनी अशी म्हूण येता हांगासर आमचो कितें जावन प्रोग्राम जाता हावजीस जाता आनी कितें हजारांनी लोक येतात. आमी ह्या प्रोग्रामाक एटलिस्ट मोर दॅन 5000 लोक जमतलो अशें आमी आस्त बाळगिता. हावजीस आमना आयकले आमी आनी वेर देर इज अ लॉट ऑफ प्रायज मनी अमाउंट. Yes, on the first day we are going to have a housey which will fetch a full house of 1 lakh rupees. On the second day also it will be 1 lakh rupees, but on the grand finale day the first prize will be 5 lakh rupees. Imagine, there's a lot of money to be made, a lot of prizes to be won. And what will be the amount? Housing coupons will be 1000 rupees for 3 coupons. Yes. Apart from that, we are going to have the Jaldi 5 and any horizontal line. So there is so much fun. There is so much to take home. Most important is our MLA decided that apart from the professional group who are going to perform the cultural program, he is giving opportunity to the local talents. We are also going to give opportunity to about 6 to 7 local groups, the self-help groups, the other cultural group, the school groups who have volunteered to come and perform. So we are going to mix it with the professional and the local. That is our basic idea of promoting the culture in Kottali constituency. Eddie, what is the carnival timing? On the first 2 days it will start at 6 o'clock. But the float day we are planning to start by 4:30 because of the float parade that we are going to have. We are going to have the king and the queen Momo. Also, it's going to be a grand event and I appeal to all our lovely people, please come and patronize it and see that it becomes a super success. तुम्ही सगळ्यांनी वांटो घेवचो कित्याक हो आमचो फर्स्ट टायम आमी कोट्टाली कार्निवाल घडोवन हाडटा आनीक म्हाका दिसता की आमच्या सगळ्या लोकांनी आमकां बरो हेल्प दिवपाक जाय कित्याक पयलेच फावटी आमी तुमकां खबर आसा आमचो जो मेन पॉयंट आसा तो कोर्ताली पाजेंतार जंय वेलेकांनी चप्पल आसा तो रोड 1 वे आमी रोड बंद करतले जंय वेलेकांनी चप्पल टू क्रॉस जंक्शन वो 1 वे आमी क्लोज करतले आनी 1 वे ओपन आसतलो आनी स्टार्ट जातलो आमचो वेलेकांनी चप्पल थंयसर आमचो कामिलो लॉन्स आसा थंयसर स्टार्ट जातलो आनी आमची जी स्टेज आसा ती आमची बांदे खुर्सा कडेन स्टेज व्हडली स्टेज घातलेली आसा थंयसर आमची स्टेज आसतली आनी थंयसर आमचो सारको क्रॉस जंक्शन हांगासर आमचो भायर सरतलो आनीक हो 3 दीस हो प्रोग्राम आमचो आनीक त्या दिसाक जे आमचे 2 तारीख 3 तारीख 4 तारखेर जेन्ना आमचे गेस्ट आसतले ते म्हटल्यार आमचे चीफ गेस्ट आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सर गोविंद गावडे हे चीफ गेस्ट म्हणून आसतले तशेंच गेस्ट ऑफ ऑनर आमचे कुर्तुरीचे आमदार आमचे इश्ट
रिजनल लॉरन्स आय डी सी हाचे चेअरमॅन, तशेंच आमचे स्पेशल गेस्ट म्हणून आमचे डॉक्टर राजेश पाटील मेडिकल सुपरिटेंडंट GMC हो आमचो स्पेशल गेस्ट म्हणून आसतलो. तशेंच आमचे ZP आसतले, तशेंच आमचे कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे सरपंच बी आसतले. हांव मागतां आमच्या सगळ्या लोकांनी आमकां बरे भाशेन हेल्प करचो जाता ते भाशेन आमकडे जाता ते भाशेन आमी कमिटीन डिसायड केलां तुमकां परफॉर्म करपाक. जायते आमचे एक्टिविटी आसा तेन्ना हांव मागतां, चड करून हांव रिक्वेस्ट करतां, अपील करतां आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा. हांव जाणा आमचे सिनियर सिटीजनाक चडशे भायर वचोंक मेळना, पूण एक गांवान आमचे जाता तुमी सगळे सिनियर सिटीजनान हांगासर येवचे,